सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 30. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मोनान आणि सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मोनान आणि सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो. आज सगळ्या आमच्या काळजान त्या देवाचो मोग करूंक आपण दिल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. सगळ्या आमच्या काळजान आमच्या मोनान आमच्या जिवितान ताचो मोग करूंक ना जाल्यार ताणें आमचो मोग केला. ताणें आमकां राखून व्हेला. ताणें आमकां सांबाळून व्हेला. सगळो दीस तो आमकां चलोवन व्हरते आसा. तसल्या बऱ्या देवाक काळजाचो अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया आनी स्तुती करया. मोगाचें दीस ब्रेस्तर असो जावं दी एक आशिर्वाद आसूं. दीस ब्रेस्तर असो जावं दी एक वर्त्या सक्त्यान भरलो. दीस ब्रेस्तर असो जावं दी देवच आज आमकां चलोवन व्हरचेत आसलो. त्या खातीर त्या देवाक अर्घ दिवया. पळया उतार म्हणटागी सिराकाच्या पुस्तकांत 22 30 आनी 3 वळी 1. सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1. एकडे पळया. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. जो कोण सर्वेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. नोयाच्या काळार पळया. नोयान देवाची भिरांत धर. देव कितें सांगता तें आयकोंक लागलो. नोयेक देव म्हणा लागलो की नोये एक काम कर. पुर्तुगाल येवचें आसा. तूं तुज्या भुरग्यांक संतती घेवन हे बोट आतांच बांदूंक सुरू कर. 2 व्हडले बोट बांद. तातूंत सगळ्यो वस्तू घाल. नोयेन मुखार पाटी पळोवंक ना. देवान कितें सांगलें तें करूंक सुरू केलें. लोक नोयाची तमाशे उडयतलो, मजाक उडयतलो. नोयाची तकली फिरला. आनी कितें म्हणा लागली.
जाल्यार नोयेन लोकांक पळोवंक ना, देवाक पळयलें. नोयेन देवाच्या उतराक भोव अपूर्बायेन कान दिलो. लोकांच्या उतराक कान दिवना, देवान एकल्यान सांगलें त्या उतराचेर ध्यान दवरली. हजारो लोक कितें सांगता त्या उतराच्या नोयेन लेख दवरूंक ना. म्हज्या मोगाचेर आज आमकां अपूर्बायेन म्हणटा की जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. देवाच्या भिरांती प्रमाणे जियेल्ल्या नोयेक आनी ताच्या कुटुंबाक देवान साल्वार केलें. आनी सगळो लोक पुर्तुगालान मरण पावलो. हसलो लोक, तमाशा उडयलो लोक, मजाक उडयलो लोक, कितें तकली फिरला म्हणलो लोक, सगळो पुर्तुगालान बुडोवन वळवळून गेलो. जाल्यार निसा देवाचेर पातयणी दवरल्या ते नोयेच्या जिवितान पळया. सुरक्षीत थरां ताका आनी ताच्या संततीक देवान राखोनागी. आज म्हज्या मोगाचेर सेम देव आमच्या सांगाता नागी. आज तूं एकोणशार कावजन बसते जावं फ्रो, मानसिक पिडा म्हण रडोन बसते जावं फ्रो. आज एक कडेन त्या पिडेन तवनी तुझ्या देवाचेर नदर लाय, ताचो ताळो आयक. जावं फ्रो करोडांनी तुज्या जिवितांत रीणत रीण तुजो फुडार, तुजे कुटुंब नासवच्या परिस्थितीर पडला. जावं फ्रो नोयेक आनी सगळ्या नोयेच्या कुटुंबाक वाचयलो सेम देव तुझ्या जिवितान नागी. एक कडेन चिंतून पळय. त्या खातीर पळया किर्तनांत साम चॅप्टर 145 वर्स 19 किर्तनांत 145 वळी 19 आमकां म्हणटा की आपणाक भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. इच्छा तो पूर्ण करता. देवाक भियोन चलया मनशांचेर न्हय. देव कितें म्हणटा मनशाच्या उतराचेर न्हय. कित्याक ह्या संवसाराच्या मनशाच्या उतराचेर आमी जायते पातयणी दवरून जायते निसन पडल्या. म्हज्या मोगाचेनो एक चलयेन भायल्या गांवांत गेल्ल्या वेळार आपल्या जिविताची घडीत म्हणा लागले, ब्रदर मनशा कुळाचेर हांव पातयणी दवरना. हांव ह्या भायल्या गांवांत 3 वर्सां काम करून एका व्यक्तीक लाखांनी पयशे दिले आनी अपूर्बायेन म्हजो सांगाती जातालो म्हणून ताजो मोग केलो हांवें. म्हज्या कुटुंबाक कश्टान आसता म्हज्या कुटुंबांनी ल्हानतान व्हड म्हाका पसरलें आनी म्हज्या मोग केल्ल्या कुटुंबाक हांवें तिरस्कार करून तात्कालीक मोग दिल्ल्या एका व्यक्तीचेर सगळें म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत संपूर्ण ह्या व्यक्तीक दिलें. सांगाता पयशे, म्हजे घाम पिळ्ळेले पयशे, म्हजे कश्ट, म्हजी कुडीची दंडोळणी हे सगळे हांवें सॅक्रिफायस केले. लास्ट ह्या भुरग्यान म्हाका घात करून सोडून वयची की ब्रदर, पयशे वचून दी म्हाका, पयशे नाका. म्हजें काळीज कुडके जावन गेला. म्हजें काळीज आज पिंजला बरी जाला. कोणाचेर हांवें भरवोसो दवरचें? ब्रदर प्लीज सांग म्हाका कोणाचेर? त्या खातीर जेजू म्हणटास मार्क 12 वर्स 30 सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या देवासमोर तितलेच पुरो. तो तुका सांपडोवंक दिना, तो तुका कश्टान पडोवंक दिवचो ना. हेच भुरगे आतां म्हणटा की भायल्या गांवांत 3 दीस रिटायर्ड केल्ले भुरगे, ब्रदर जेजू म्हजो मोग करता. हांवें सगळें डिलीट केलां जें कितें म्हज्या जिवितांत जालां. व्हडलो दंपलो पडलो म्हज्या काळजान. जेजून तो दंपलो भरला. परतून पळया सिराक चॅप्टर 34 वर्स 14 पळया. सिराक 34:14 सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो, सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदींच कावजोन सोना. सर्वेस्पराचो भिरांत धरता तो केदींच कावचो ना, लचेक पडचो ना, कश्टाक वळाक जावचो ना. कित्याक देव ताका राखून व्हरता.
देव ताका सांबाळटा, देव ताच्या पक्षाक आसा, देव ताका सांगात दिते आसता, कित्याक देव ताच्या आदाराक पावता आनी ताका बसयता. त्या खातीर साम 91 वर्स 11 म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला, आज्ञा दिला. आपल्या दुतांक तुका सिंपली सोडना तसो देव आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक तो तुजो मोग करता, कित्याक तो तुज्या सांगात आसा. परतून म्हणटा की आमकां पळया तोबी चॅप्टर 4 वर्स 6 एक पटी पळय. तोबी चॅप्टर 4 वर्स 6 आमी वाचया. कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार, कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार जर तुज्या कार्यांनी तुज्या कार्यांनी तूं सुफळ जातलोय. तूं सफळ जाता. सता प्रमाणे चलया. दंडोळणी, कश्ट, इराराय, बेसराय, जाफरो, नकारात्मक उलोवणे, नांव पाड करचे, निंदा, हे पूर आमकां आयकोंक मेळटलेच. बट आमकां सगळ्यांत भायर करचो तो देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. तो आमच्या सांगात आसा, तो आमकां राखून तो परतून एक वाचया आमी. कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार, कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार सर्व तुज्या कार्यांनी तुज्या कार्यांनी तूं सुफळ जातलोय. तूं सुफळ. तुज्या सर्व कार्यांनी ह्या म्हयन्यान खंयचे कार्य तुवें हाताक घेवंक चिंतलाय, ह्या सर्व कार्यांनी तूं सुफळ जाताय. कित्याक तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता, तुजो देव तुका राखून व्हरता, तुजो देव तुज्या आदाराक आसा, तुजो देव हर एका वेळा तुका राखता आनी सांबाळटा. परतून एक घडी पळय आमच्या मोगाचे न्हू म्हणण्याच्या पुस्तकांत 22:27 म्हणटा की सर्वेस्पराची भिरांत लांब आवक दिता, लांब आवक. त्या तरी एक घडी पर आमच्या दोळे धांपया, देवाक अर्घा दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाखाणया. ताची भिरांत आमी जियेता, पातका पाठ करता जाल्यार लांब आवक म्हाका आनी तुका राखोन आसा. गायनाद्वारे देव अर्घ दिता आसतना 2 टेस्टमनी आसवा तर आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्घा तुका स्तुती तुका, अर्घा तुका स्तुती तुका, अर्घा तुका स्तुती तुका, अर्घा तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्घा तुका
तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक शेता. ताचे मशिनाचे गरजेचे पेपर भायर पडले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन बरोवन गेल्लें ते पेपर पाटी मेळच्या खातीर. ते पेपर म्हाका 3 दिसांनी पाटी मेळना. तशेंच दुसरी तेस्तेमनी जावन आसा. जागो विकोन वयच्या खातीर मागतल्यांक तो जागो बऱ्या मोलाक विकोन गेलो. आनी तिसरी तेस्तेमनी जावन आसा. ताच्या कामाचें मशीन विकोन वचून प्रयत्न करून आसलो. तें मशीन विकोन गेलें. देखून हांव देवाक काळजांत अर्गां दिता. हांवें मागिल्ले सकट उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. तशेंच मेळून आसात. ह्या पासत देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. तेस्तेमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सिल्विया मंगळूरतल्यान उलयतां. आमकां जेजून केल्ल्या सर उपकाराचो काळजांत हांव उपकार बावडटा. आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव मोगसाने मागता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हज्या घोवाक काना कडेन एक गुळो जाल्लो. आमी धाकटेरासाची गेल्ल्या. हांवें जेजू कडेन मागलें एकाच्या वखदांत गूण जायचे म्हणून. तशें आतां त्याचो एकाच वाटेच्या वखदान गूण जाला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन म्हज्या पुताचें काजार खंयचेय अडखळ नासतना बऱ्या भाशेन जाल्यार साक्ष दिता म्हणून बसयल्लें. तशें ताचें काजार खंयचेय अडखळ नासतना एप्रिलाच्या 23 तारखेक जालें. देखून जेजूक हांव काळजांत अर्गां दिता. 1 म्हयनो म्हाका समा मागणें आयकूंक जावंक ना. देखून जेजू कडेन हांव बगसाने मागता. आनी म्हाका मागुल्लो मस्त उपकार मेळ्ळा. देखून काळजांत अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक मानता. 5 भासोण्यो आमी सगळे जाणेले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियानाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव ओडपेतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष सांगपाक शेतां. तो शिकोवंक आयकनासतलो. हांव मस्तकान तिश्ट जाली. म्हज्या इश्टिणेन ब्रदर प्रकाशाचें ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सदांच सांगताले. हांव म्हजो पूत शिकोवंक लागलो. आतां तो पास जालो. अर्गां जेसू, महिमा जेसू, होगलाप जेसू. हांव आयरीन नैरोबीतावन. हांव म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक कुशी व्हरतां. आमच्या पुताक काजार जावन 4 वर्सां जालें. तांकां भुरग्यांचें देणें मेळोंक नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांच नियाळून मागलें. आनी आमच्या पुताच्या कुटुंबांत भुरग्याचें देणें फावो जालें. एप्रील 27 आमच्या सुनेन सोबीत एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो. येदो व्हडलें अजाप केल्ल्या देन्या देवाक काळजांत अर्गां आनी होगलाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या एंटायर टिमाक आनी याजक बापांक आमचे खातीर मागिल्ल्याक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देव बरी भलायकी आनी हातापांय घटाय
आनी तांची मिसां आमकां जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. म्हज्या मुखाच्यान जाता जाल्यार एकडे आमचो हात आमी उक्ते दवरया. धांपी आमचे तोडे ह्या ब्रेस्ताराचे दिसा देवाक आराधन करया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया, ताका उगळसया. ताचे दैवीक मोगा थंय एक समोवया. ताचे दैवीक मोगा थंय एक समोवया. मोगाळा बापा, तूं आमचो आदार, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो बरवसो. तुजेर पातयेणी दवरून आज मागता हांव बापा, आमची काकूत कर. कोण आयसीयूत आसात बापा, कोणाक कामच ना, बायल्या गांवांत आज लोक कश्टान आसा, आज रिणार आसा, निरासपणान आसा बापा. विजा ना, ताची विजा मुक्ता ते आयला बापा. रिन्यू कर, थकोन गेलात. रुमाचे भाडे भरूंक की तांच्यान जायना बापा. एकच वाट तूं दाखय बापा. तुज्या बरोवशान आज विस्वासान मागता बापा. कितले लोक पिड्यान आसा, ल्हान भुरगे आज वाटिजा म्हणल्यार पिड्यान सांपडटे आसात बापा. आवय बापूय थकोन गेला, डॉक्टरा कडेन खंयचे खंयचे स्वते व्हर थकोन गेला बापा. ह्या भुरग्यांक शांत कर, ताची भलायकी बरी कर. दिसान दीस त्या आवय बापायच्या दोळ्यांतली दुकां गळची तुका पुसून काड. तुज्या रक्तान नितळ कर, तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या कृपेन भर, दैवीक सत्तेन भर, तुज्या ध्यानान भर. आनी आमचे कोणें मागूंक सांगला जण एकल्या बाबड्या हे मागण्या आयकतल्या देवचित्र बरोवन दवर वाचून देवचित्र मग्न जावच्या जण एकलो तुज्या भुरग्यांचेर वरती सकत देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या न्हू आज ब्रेस्तान 12:30 वरां थावन पवित्र सक्रामेंतचें आराधन, विनवणेचें आराधन 1 वरां हांव कावन्सिलिंगाक आसतालो. ऑलरेडी 2 हप्त्याची अपॉइंटमेंटां फूल जावन गेलात. कोणा अपॉइंटमेंट दिला ती येया. उरल्या कोणागे मागण्या घेवंक जाय तुमकां वेगळी कामना म्हाका थोडो वेळ पवित्र सक्रामेंत स्पेंड करून सगळ्या संवसारा खातीर मागूंक जाय म्हणून मौन आसा. येया तुमी, घरा फ्री आसता येया. 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंतचे विशेष आराधनांत तुम्ही भाग घेवयेत. सांजे 6:30 थावन 7 मीस 7 थावन 9 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे. भुरग्यां खातीर ह्या दिसाक मागतले, तरणाट्यां खातीर ह्या दिसाक मागतले. कित्याक इस्काल सुरू जावचो वेळ जावन आसा. आमकां जाणवायची गरज. कोंकणी इंग्लीश ट्रान्स कोंकणी आसतले. त्या खातीर प्रत्येक भुरगीं तरणाटी वडिलां पिडेस्ता सणेकली वेळ आसता. येया आनी ब्रेस्तारां सांगात म्हणून त्या देवा अर्घ दिवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. उलयल्ले कोडयाळ जावन उलयता. म्हाका मेळिल्ल्या उपकारांक अर्घां दिवंक आशिता. म्हाका एक सर्जरी जाल्ली पोटाची. गड्डे परत्यान जावंक पुरो म्हूण सांगिल्लें. त्या देखून परत्यान एंडोस्कोपी केलें. ताच्या पयलीं हांवें पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें म्हाका. तें मागून आसली. परत्यान एंडोस्कोपी करतना कांय ना, प्रसमा आसा म्हूण जालें. सेकेंड म्हज्या बाबाची तो इल्ले पियोन घरा आयिल्ली दोस करतालो. त्या खातीर आमी ताचे बसत मस्त मागलें देवाचें उतार क्लेम करून. सो तो आतां बरो जाला. तशेंच म्हज्या नंडेच्या नातवाची साक्स 1.5 म्हयन्याचें बाळशें ताका बरें नासतना आस्पत्रेंत धाडलो. ताचे खातीरय आमी मागलें. तोय हुशार जाला. त्या देखून म्हाका केल्ले देवडा उपकारा खातीर सरस्पर देवाक अर्घां दिसता. तशेंच डिवायन मर्सीच्या सगळ्या संद्यांक हांव देवाची धाराळ आशिर्वाद मागता आनी तांच्या मिसांव सगळ्या संवसाराक पावोवन दी. देवाचे उतार सगळ्या संवसाराच्या लोकांक मेळोवन दी. सकळ लोक देवाक साक्ष दिवंक पावोवन दी म्हणून मागता. आमेन. I am giving this testimony for the miracle God has done in my life. I am a glaucoma patient, and ever since I learned that glaucoma patient has got less chances of getting vision back, I was tensed and disturbed because my cataract was advancing. I did not know what to do. Then I put a petition to Divine Mercy Group to pray for me.
I repeated often the Bible verses they gave to me, and I went for surgery. By God's grace, I got my vision back much more than expected. I thank and praise God for this miracle. And also I thank God for many miracles did in my life in the past when I put petitions and recited verses from the Bible given to me. I also thank Brother Prakash and his team and all those who prayed for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका मुस्त आनी मुस्त पेंकाट दूख आशिल्लें आनी हांवें टेस्ट केलें. त्या टेस्टान सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. हांव सदांच कीर्तन 121 सांगून आसतां. देवान म्हाका सगळे आनवरांतलें राखलें. तशेंच म्हाका मुस्त तकली दूख आसा ती मुस्त आनी मुस्त उणी आसा. देवाक जावं अर्गां होगळाक महिमा. तशेंच डिवायन मर्सी टिमान वावुरतल्या सर्वांक देवाचे आशीर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव जीवन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका एक दीस सकाळीं उठतना तकली गोड सुरू जाल्ली. राती न्हिदतना सकाळीं उठतना जोर तकली गुंतली. हांवें ब्रदर प्रकाशाचें पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां न्हिद म्हणून आसलो. आतां म्हजी तकली गोड कंप्लीट गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या पांयां बंद आसलेली दूख सयत गूण जाल्या. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ले पासत देवा लागीं बक्षांनी मागतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जीजस. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.